गोय आयज आमच्या खातीर एक मोठी खुशेचो दीस. आयच्या दिसाक भारतीय जनता पार्टीचे आनीक एक काल 17 तारखेर 2025 ह्या वर्साक नॉमिनेशन फायल जालें. आनीक सगळे कडेन बोवाळ चलतालो की वेगवेगळी नांव चलताले, पण 17 तारखेर नॉमिनेशन फायल जालें. आनीक रितसर 18 तारखेर ज्यांची घोशणा जाली ते आमचे भारतीय जनता पार्टीचे पयलींचे जनरल सेक्रेटरी आशिल्ले, ते नंतर युवा मोर्चा म्हणून काम केल्ले अशे धडाडीचे त्या वेळचे. आनीक 18 तारखेर ज्यांची नियुक्ती जाली गेल्या वर्सा 2025 सालाक, ते आमचे आदरणीय अध्यक्ष दामूबाई यांची आज 1 वर्ष पूर्ण जाता. त्या ह्या निमतान आयज 1 वर्सान आमी आयज सगळे परत मेळटात. आणि ताका अत्यंत नम्रपणान, म्हणजे आपण खंय तरी प्रदेशाचो अध्यक्ष अशें खंयच इल्लो सुद्धा मनान भाव न बाळगता अत्यंत नम्रपणान सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या मदीं आपूण एक कार्यकर्तो आशिल्ले भशेन वागपी हे आमचे जे नेतृत्व आसा. म्हाका दिसता पक्ष वाडपाक नेतृत्वाची जी भावना आसा आनी नेतृत्वाचो जो एटिट्यूड आसा हो तितलोच जबाबदार आसता. आनी जशें तांणी सांगलें तशेंच ही वर्षपूर्ती फक्त एका व्यक्तीची न्हय, ही वर्षपूर्ती जी आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाची आणि आमच्या सामुहिक आमची जी कार्य करपाची पद्धत आसा, ही पद्धत तांणी जशें सांगलें फक्त भारतीय जनता पार्टीचीच आसा. आणि भारतीय जनता पार्टीन तांणी सांगलें की मतभेद आसूंक शकतात, मनभेद केन्नाच जावचो न्ही हाची काळजी भारतीय जनता पार्टी. आणि आमी म्हणटा आसतना अध्यक्ष म्हणनात, कोणें सांगलां? पक्षान सांगलां म्हणटात. बरोबर काय ना? आमी अध्यक्षान सांगलां केन्ना म्हणटात? ना, आमी म्हणटा आसतना पक्षान सांगलां म्हणटात. म्हणजे अध्यक्ष किंवा अध्यक्षपद हे एक व्यक्ती न्हय. आणि खास करून त्या पदाचेर किंवा त्या जबाबदारीचेर आमच्यान पदाय नासतात, आमच्यान भितर जबाबदारी असतात. तुजी जबाबदारी कितें? ना, म्हजी जबाबदारी जनरल सेक्रेटरी. तुमची जबाबदारी कितें? हांव मंडळाचो अध्यक्ष. पद कितें अशें आमी केन्नाच विचारना. आणि होच मेजर फरक आसा अन्य पक्ष आनी भारतीय जनता पार्टीच्या पक्ष आमच्या मदीं, की आमी ही जबाबदारी म्हणून घेतात. आणि ह्या जबाबदारीचे 1 वर्ष जे आज पूर्ण जाता ताजे निमित्तान तांचे स्वताचे, तांच्या पुराय टिमीचे, स्टेटीची टीम जावं, दक्षिण गोवा टीम जावं, उत्तर गोवा टीम आणि सगळ्या मतदारसंघाचे अध्यक्षांचे, सगळ्या कमिटींचे परतून एकदा तांच्या वर्षपूर्तीच्या निमित्तान दक्षिण गोंयच्या वतीन हांगा आज 1 वर्षपूर्ती जाल्ले निमतान हो सन्मान घडोवन हाडला. आणि त्या माचयेर आमचे आसात ते दक्षिण गोंयचे अध्यक्ष आमचे प्रभाकर गांवकार, आमचे सरचिटणीस शर्मद रायतुरकार, गणपत नायक, आमचे प्रदीप, आमचे श्वेता, हांगसर बशिल्ले नगरसेविका, उपनगराध्यक्ष कविता आसा, सदानंद आसा, आनी कोण आमी नागरीक आसा. आनी सगळे येतात. सगळ्यांक पयलीं म्हणल्यार मन काळजांतल्यान देव बरें करूं. तशें भारतीय जनता पार्टीन आमच्या एक परिवारान तशी प्रथा ना, म्हणजे वर्षपूर्ती किंवा मागीर 2 वर्सां बी अशें कांय ना. पण अचानक हो शॉकिंग तुमी सगळ्यांनी म्हाका हांगा मिटींग आसा म्हणून आपयला. आणि SIRची आनी बाकीच्या संदर्भाची मिटींग आसा, मातसो तूं चॅक कर म्हणून. हांगा येवन पळयतकीर लक्षान आयलें की हो तुमचो मोग आणि त्याच बरोबर अभिनंदनाच्या निमतान तुमी सगळ्यांक जमल्यात. मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो 1 वर्साचो काळ आसा, तो काळान भितर हांव हेजें सगळें श्रेय आसा त्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक दिता. कारण कार्यकर्त्यांनी जर ते माथ्यार मारून आशिल्लें किंवा आमी खांद्यार मारून आशिल्लें जाल्यार हें कांयच शक्य नाशिल्लें. केंद्र आमकां खूब कामां दित आसतात, कारण कार्यकर्त्यांक एंगेज दवरप, तांकां लोकां मदीं परत धाडप, हें तातूंतलें एक खरें म्हणल्यार काम. त्या निमतान आमी परत मेळत आसतात. म्हणजे एकमेव पार्टी अशी आसा भारतीय जनता पार्टी जी लोकांक कितें जालें कितें निमतान मेळटा. मागीर तें कसलें अभियान आसूं, नाल्यार कसली तरी स्कीम आसूं, नाल्यार कसली तरी तांचें प्रबोधन करपाक लागून काम आसूं, लोकां कडेन मेळटा. आनी तातूंत आमी लोकां भितर आसता. काँग्रेस आसतले किंवा बाकीचे सगळे पक्ष आसतले, ते पक्ष फक्त निवडणुको जेन्ना जाल्यो त्या वेळाचेर येतात आनी
मत मागपाक येतात. तरी पूण अजाप दिसता की इतले सगळे वर्सभर न्हिदिल्ले इलेक्शना कडेन 4.5 वर्सांच्या वेळाचेर येता आनी कांयच लोकांची कामां करूं ना, फटिंगपणे केल्ले असतात आनी तरी आसतना काही प्रमाणान ते आमकां आव्हान दिता आनी मतांय काडटा. पण भारतीय जनता पार्टी ही सगळीं आव्हानां परतून लावन संपूर्ण भारतभर ज्या तरेन मार्गक्रमण करीत आसा तें खरें म्हटल्यार हे सगळे कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर. पयर आमी इलेक्शनां जिखले, आमी काश्मीर जिखले, बिहारचे हाजे इलेक्शन जिखले, बिहारचे इलेक्शन जिखले, दिल्लीचे इलेक्शन जिखले, ताजे नंतर अरुणाचलचे जिखले, मागीर आसामाचे स्वराज संस्थाचे आसतले तेच इलेक्शन जिखले, पयर महाराष्ट्राचे नगरपालिकेची निवडणूक, मागीर आतां परत महानगरपालिकेचे, आनी त्याच ह्या सगळ्या लायनीन भितर गोंय आशिल्लें आनी गोंयच्यान सुद्दां त्या लायनीन भितर गोंय येवपाक जाय म्हणून आमी सामके प्रतिकूल परिस्थिती आसतना सुद्दां ह्या वेळाचेर आमी मुखार सरले. दोतोर प्रमोद सावंताचो झंझावात सगळे कडेन मिटिंगेक येवपाक भोंवप, बाकीचे सगळ्यांचो साथ, तातूंत भितर सदानंद तानावडे, नवीन सावयकर, दत्ता कोलकर, बाकीचे सगळे जे कोण आसा ज्या तरेन मंत्री सगळे, तातूंत भितर विश्वजीत राणे आसतलो, मोविन गुदिनो आसतलो, मागीर रोहन, ह्या प्रत्येकानी ज्या ज्या जाग्याचेर वचून आपापले मतदारसंघान भितर जो कॅन्डिडेट आसा ताका डीपली वचून ताका जिखून हाडपा खातीर आनी 51% मता कडेन वचपा खातीर पराकाष्ठा केली. ताजें फळ म्हणून आमकां आमी चिंतिल्ले 51%, पण आमी पावले युतीचे सरकार आमी पावले 45-46% कडेन. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर जर कोणें जर सगळ्यांत बरी भुमिका जर मंत्री, आमदार आनी ते जर केली, तांचे बरोबर केली ते कार्यकर्त्यांनी, कारण तांणी केन्नाच खंय तरी मागीर मतभेद बी आसत पण खंयच मनभेद खंयच जालो ना आनी त्या हातूंतल्यान आमी इतले पर्यंत पावले. आनी आतां आमचे कडेन खरें म्हणल्यार आनी आव्हानां आसात, ती आव्हानां घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. ह्या आव्हानांत कशीं आसात, आतां म्युन्सिपालिटीची इलेक्शन आसतली, परत आमकां फोंडेचें इलेक्शन आसतलें. आमकां फोंडेचें इलेक्शन जिखपाक लागून सगळे कार्यकर्ते आसात त्या कार्यकर्त्यांनी ठाण म्हणपाक जाय थंय, कारण आमकां अपशकून करपाक किंवा हें करपाक केन्ना केन्नाय आमचे भितरच खंय तरी मतभेद आसतात, ते आसचे न्ही. म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन आसतलें त्या वेळाचेर केन्ना केन्ना म्हाका तिकेट मेळची, तुका तिकेट मेळची अशें जातकीर त्या प्रत्येकाक दिसता आपुणूय रावल्यार जिखतलो म्हणून, आनी मागीर तो कितें करता, ना आपूण इतले वर्सां काम करता, आपल्याक कित्याक हें करूं ना, आपल्याक कित्याक करूं ना म्हणटकीर तो सेपरेट रावता किंवा भितरल्यान हें करता. जिल्हा पंचायतचे इलेक्शनाय बीन काही प्रमाणान आमकां आनी इल्ले जर प्रमाणान जर आमी फोर्स घातिल्लो जाल्यार आमकां 4 सिटां आनी एक्स्ट्रा येताली, जी आमी काठार आमची गेल्ली आसा. आनी त्याच बरोबर काही कडेन ओपोजिशनाक पळय मतां पडिल्लीं आसा ती आमच्या कार्यकर्त्यांक हो आमको कॅन्डिडेट नाका आनी म्हणून ताजे खातीर चल मला नाही तुला नाही म्हणटा पळय न्ही, आनी घाल दुसऱ्याला म्हणटात त्या प्रमाणे हे आसा पळय न्ही, त्या परिस्थितीन काही आसा. म्हणजे तांच्यांनी ते केन्ना ते तातूंत भितर फुकटचे डोल वाजोवचे न्ही, कारण आमच्या कार्यकर्त्यांचे भुरग्यांचे आनी हाजेर मतभेद आशिल्ले कारणान काही प्रमाणान जाल्ले आसा. हे फुडें आमी जावपा दिनासतना आमी तांकां एकठांय दवरून एका सुत्रान जर बांदले जाल्यार आमकां माननीय नरेंद्र मोदींजीच्या स्वप्नांतलो जो पळय भारत आसा, विश्वगुरू भारत जावपाक जाय म्हणून ते करपाचो प्रयत्न आसा. आनी सगळे देशांतले जगार भितर जे वातावरण आसतना सुद्दां आमच्या भारतान जी प्रगतीची हें जी चालू आसा घोडदौडलें, ह्या सगळ्यांनी तुमी ज्या मोगान भितर हें केल्लें आसा कौतुक करपा लागून हो वर्षपुर्तीचो सोहळो. पण हो वर्षपुर्तीचो सोहळो मान सन्मान एकठ्याचो म्हजो न्ही, जाल्यार आमचे फूल टीम जी दक्षिण गोंयची आसा, उत्तर गोंयची आसा, त्याच बरोबर मंडळाचे अध्यक्ष आसा, ते सगळे नवनिर्वाचित जे जाल्ले आसा तांकांय त्या निमतान 1 वर्स 1.5 वर्स जाल्लें आसा. कारण पयलीं मंडळाच्यो जाल्यो, मागीर जिल्ल्याच्यो जाल्यो, मागीर ते जालें आनी तांणी खरोखरच एक्टिवली काम केल्लें आसा. तें काम तांच्यांनी आनीकय इल्लें फुडें व्हरपाक जाय. सोंपता रोखडोच हे वर्सी सोंपतलें आनी इलेक्शन येता. इलेक्शन 27 आसा, म्हणजे 27 म्हळ्यार खूब पयस आसा न्ही. आयच्यान जर म्हटलें जाल्यार आमकां जानेवारी जवळ जवळ अर्द जाला, बरोबर आमकां 12 म्हयने आसात. कारण फाटलें इलेक्शन जाल्लें तें फेब्रुवारीचे 14 तारखेक जाल्लें, याद आसा, व्हॅलेंटायन डे आशिल्लो तेन्ना. हय, आनी मागीर मार्चान हें जालें रिजल्ट आनी बाकी सगळें. म्हणून म्हणटा की आमचे कडेन 12 म्हयने आसा
12 म्हयने रावपाचें न्ही. आतांच आमी तलवार भायर काडपाची आनी वचपाचें, कारण आमकां हें युद्ध जिखपाक जाय. आनी भारतीय जनता पार्टी फक्त लोकां खातीर आसा, समाजा खातीर आसा, राज्या खातीर आसा, देशा खातीर आसा. त्या खातीर तें काम फुडें व्हरपाक तुमची सगळ्यांची मदत लागतली अशी अपेक्षा करता. आनी मोठ्या नेटान आमी तितल्याच नेटान फुडें हो आमचो जो जैताचो रथ आसता फुडें व्हरपाचें सांगता. आनी तुमी सगळ्यांनी हो जो आयज भोवमान आनी तो सन्मान जो केल्लो आसा त्या सन्मानाक हांव मान बागोवन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.